शहर बरे उरचे, सुंदर उरचे, स्वच्छ उरचे, रोगराई जावची म्हणून काम करतात. तर आमची बाबा नोंद हो समाज घेता नाही का हो प्रश्न कर्मचाऱ्यांना पडले असतात. पण म्हाका दिसता की आमच्या सरकार समारंभात किंवा नगरपालिकेक केंद्र सरकार समारंभात तुमकां जाण जालें आसतलें सगळ्या कर्मचाऱ्यांक की आम्ही केलेले काम या शहरा खातीर फुकट वचना ज्याची नोंद पालिका पण लायन्स क्लब सारखी संस्था जी आसा ती तुमची नोंद घेता, जी समाज तुमची नोंद घेता, तुमचे काम लक्षात घेता आणि तुमकां एक मानपत्र दिता, तुमचो सत्कार केलो वयता, तुमची दखल घेतली वयता. हे आयज म्हत्वाचें आसा. म्हाका दिसता की अशा वेळार सरकाराची दुसरी स्फूर्ती घेवची, नेटान काम करचें आणि हे शहर स्वच्छ सुद्धा ठेवपाचो प्रयत्न करचो. आमच्या बिचोली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ना विजन आशिल्लें ऑलमोस्ट 10 years बॅक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन की तांच्यांनी स्टेट ऑफ आर्ट गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट केल्लो. तेन्ना गार्बेज इश्यू हो मोठो हायलायट नासतालो. आतां सगळे कडेन वचत जाल्यार गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट घालपाक, पण त्या टायमार तांचें विजन आशिल्लें जितले गार्बेज बिचोली तयार करता ताच्या पेक्षा कितलेशेच पटीन जास्त 10 वर्सां पयलीं केल्ली. सो आतां तो ऑलमोस्ट फूल कॅपॅसिटीन वता अशें हांवें एका स्पिचान आयिल्लें. ऑल ओव्हर गोवा जितले सिटीज आसले हांव आज कॉन्फिडंटली सांगूंक शकता की बिचोली टावन बिचोली सिटी ही सगळ्यात मोस्ट क्लिनस्ट सिटी आसा. Para